गुड मॉर्निंग. माझे नाव जयेंद्र पडोलकर आणि आम्ही हा शिवोले ओशेल पंचायतीच्या एरियेन जो आजोबा फॅक्टरी कडसून पळय ओशाला झरी कडेन वयता रस्तो न्हू थंय मुसुंडी आहा पळय ते सकयल लास्ट पळय आमी व्हिडिओ काडलेलो आनी तुमकां लोकांक सगळ्यांक दाखोवन दिलें की शिवोले ओशेल पंचायतीची गार्बेज पळय आहा न्हू ती कशी पळय लोकांची वाट लायता, घाण लोकांक त्रास करता पळय न्हू, कित्याक जिवाक सारकी त्रास. आनी हांगा शेतां आसल्या कारणान कितें आनी शेतां आतां लुवपाचो टायम जाला आनी सगळी घाणूच जाय, लोकांक देंवोंक सुद्दां मेळना शेतांचे आनी सारकी वाटेर उडयल्ली. आनी हांगा लोक हांगा आमचे हिंदूंचे लास्ट डेस्टिनेशन म्हणटा ते हें मोसुंडी. जाल्यार ही घाण ही जी गार्बेज आहा न्हू ही ओशेल पंचायत केन्ना तरी जागी जातली आनी केन्ना तरी ही आतां घाण काडटली. लोकांक इतलो तेंप ताका आमी त्रास करतले. हेजेर ओशेल पंचायतीन मातशें लक्ष घाला, बरें लक्ष घाला आनी ही मातशी साफ करा. आनी लोकांचे पळय टॅक्स पेयरांचे पयशे घेता, पयशे नाय जाल्यार सांगा कळ्ळें न्हू. आमी आनी गोवोरमेंटा कडेन मागोया, खंयच्या तरी डिपार्टमेंटा कडेन नाल्यार स्पॉन्सर तरी हाडुया. आनी एकदां नाल्यार तुमी बिल्डरां कडेन कोणा कडेन वयता तांकां मातशें साफ करून घ्या. कित्याक हे लोकांक चड जाल्ले, अती जाल्ले. फाटल्या दिसान तुमी हे भरून दवरल्यात पळय ते काडूंक ना तुमी. आमी सद्दां व्हिडिओ काडल्या पण तुमी काडल्यात न्हू, ते भरूनच दवरल्यात तुमी. आनी त्यो परत न्हू आनी पोतयेन घातल्या कारणान कितें जालां तितून आतां पावस पडून उदीक भरला आनीक घाण जाल्ली. हांगा आतां आमकां रावोंक जायना, सोसूंक जायना हो वास. कित्याक आनी हें आमी काडटा दाखयता कित्याक जे आमचे ओशेलचे जे ग्रामस्थ आहा लोकांक की बाबा तुमी मातशें लक्ष दिया. तुमी तुमचे पंचायतीक तुमचे कडेन व्हिडिओ काडूंक जायना जाल्यार विचारा तरी बाबा ही घाण आमकां कित्याक, ही घाण आमीच सोंसपाची. हे सगळे मायग्रंटूच हे आनी हे जे बिल्डिंगांनी पळय रावता न्हू लोक न्हू त्या लोकांची गार्बेज हे लोकल हांगा हाडून उडयना. मोसुंडे कडेन लोकल हाडून केन्नाच उडोवपाचें ना ही घाण. कितें जाल्यार हांव मागता ओशेलच्या पंचायती कडेन प्लीज जाता तितले बेगीन ताबडतोब म्हणटा थंय न्हू ही घाण काडा आनी लोकांक मातसो सुशेग दिया. देव बरें करूं. जशें जेकान सांगलेलें आसा की हांगासर लोकेशन सांगलेलें आसा, आमी खंय आसा तें सांगलेलें आसा. आनी पंचायतीचो कसो फेलियर जालो तो हांगासर दिसता. कित्याक गार्बेज हेंच्यांनी भरली आनी गार्बेज हांगा थेयली. आनी जेन्ना आमी पळयता हांगा गार्बेज थेयल्या ती आयज गोरवां, आयज सुणे, आयज सगळे येवन हांगा ही गार्बेज उस्तिल्ली आहा. आनी जेन्ना पावस पडला त्या पावसान तितून आनीक घाण मारता. हांगासर अशें वचपाक जायना कित्याक सारकें उमाळे मारता पोटानसून. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना पंचायती कडेन एक गार्बेज व्हॅन आसा, आयज ते गार्बेजीचे गाडयेन हे भरून व्हरो येताले. मात आयज पंचायती कित्याक अडामडंट जाल्या ती आमकां खबर ना. कित्याक आयज ती भरपाक जाय आसली आनी व्हरपाक जाय आसली हांगासर. अशी हांगासर थेवपाक नाका आसली. आयज हांगासर परतून जेकान जशें सांगलें जी शेतां आहा ती शेतां लुवपाचो टायम येयला. मात हे सगळे पावसान सगळो तेजो घाण आहा ती सगळी शेतांनी देंवता. आयज लोकांकूय इन्फेक्शन जावं शकता कोण देंवलो सकयल जाल्यार. सो आयज ही पंचायत आयज लोकांच्या जिवार खेळोंक सोदता अशें तरी आमकां दिसता. आनी स्पेशली जो मायकल लोबो आसा तो इंटरफियर चड जाता. आतां तूं एक्सपिरियन्स मिनिस्टर म्हणटा, सगळे जाण एक्सपिरियन्स मनीस गार्बेज कलेक्शनाक. कित्याक तुका गार्बेज मंत्री केल्लो, कचरा मंत्री आसलो तूं. आयज तुका एक्सपिरियन्स आसपाक जाय आसलो कशी कलेक्शन जावपाक जाय आनी कशी ही गार्बेज व्हरपाक जाय आसली ती. मात तूं हेजेर आयज कांय उलयना. तुका सदीत आमी जशें सांगता तुका सदीत दुसऱ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी दिसता ज्या हेजेर तुजो दबदबो ना तेजेर. सो मागता हे आतां कितें चल्लां पळय हे मातशें बेगीनच्या बेगीन काडचें. कित्याक आयज लोकांक हांगासर सफर जाता. आनी तुमचे कडेन जायना जाल्यार व्हिडिओ काडूनय सांगचें की आमी फेल जाता पंचायत, की आमी काडपाक जायना. आमी खंयचो तरी आमचो रिसोर्स लायता आनी आमी काडून तरी दिता तुमकां, जर तुमचे कडेन जायना जाल्यार. देव बरें करूं.